As part of the anniversary celebration, Goan Sip would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-008-0104. 8 मार्चाक संसारीक बायला दीस मनयतात मात मुरगांवच्या बायलां खातीर हो काळो दीस जावन आसा. मुरगांव नगरपालिकेच्या निवडणुके खातीर 1 ते 9 वार्डा भितर एकूय वार्ड बायलां खातीर आरक्षीत केल्लो ना आनी ते खातीर मुरगांवच्या बायलां खातीर हो काळो दीस आसा अशें श्रद्धा मोणकार हांणी म्हळां. सरकार बायलांनी सगळ्या क्षेत्रांत मुखार सरचें म्हूण उलयता मात राजकारणांत बायलांक फाटीं दवरपाचो सरकाराचो यत्न आसा असो आरोपूय तांणी मुखार केला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचो सरकार बायलां मुखार वचचीं अशी भाशा उलोवन बायलांचेर अन्याय करता, ह्या घडणुकेचो आमी निशेध करता अशें तांणी मुखार म्हळां. तुमी जाणात आसतली आयज 8 मार्च वुमन्स इंटरनॅशनल वुमन्स डे. जैतारा नारी ट्रस्टाच्या तर्फे हांव एवरी इयर यो वुमन्स डे हांव सेलिब्रेट करता. फस्ट टायम आमी यो वुमन्स डे सेलिब्रेट करून तुम्ही जाणत असलेले की आमचे जे मोर्मो गोवान जे आता कौन्सिली इलेक्शन जावपाचे असा त्याका 1 to 9 वॉर्डान असा ते एक सुद्धा बायले खातीर वॉर्ड रिजर्व केलेले ना. म्हणून हांव तर म्हणटा की आमका ह्यो दीस असा तो जे मोर्मोगोच्या बायलां खातीर ह्यो एक ब्लॅक डे असा. हांव तुमकां मुद्दाम एक फोटो दाखोवपाक सोदतां. ह्यो आसा जो मर्मगोवाचो जो होडी मिनिस्टर आसा तेजो पॅनल आसा. आमचेर फस्ट तर अन्याय केला तेणीन हांगा एक सुद्दा लेडीज वॉर्ड रिजर्व करूंक ना. तरी पण तो आपल्या पॅनलासून एक तरी बायलेक दवरूंक शकतालो जनरल जाले म्हणून कितें जालें. ह्या पोस्टरान तुमकां कितें दिसता? एक सुद्दा बायले हितून तेणेन जागो दिवंक ना. ते तुमकां व्हडलो अन्याय दिसना? आयज ही जे गोवमेंट आसा तांकां तर वुमन्स डेचो हे मिनींग पयली तर कळोंक जाय. वुमन्स हे स्टायली खातीर गोवमेंट एका वटेन गोवमेंट सेलिब्रेट करता वुमन्स डे, आतां दुसरे वटेन तांकां फाटी ओडटा. एका वटेन गोवमेंट सांगता बायलांक फुडें सरोंक जाय, सगळ्या क्षेत्रांत फुडें सरोंक जाय. राजकारणान तर आमकां हे फाटीच दवरलेले आसा. तेंच्यांनी केले ते खूपच वायट, बायलांचेर अन्याय केल्लेलो आसा. तरी पण आमच्या पॅनलासून आमी 3 लेडिसां खातीर कॅन्डिडेट म्हणून लेडीज घातलेले आसा. एक तर वॉर्ड नंबर 1 आसा ते प्रणिताक घातलेले आसा, वॉर्ड नंबर 7 मिनी आनी वॉर्ड नंबर 8 हांव आसा. सो हांव सगळ्या मर्मगोवाच्या जे लोक आसा, वोटर्स आसा, तांकां अपील करपाक सोदतां. सो बायलांकूय फुडें करा. आमच्या पॅनलांनी एक बायलांक रिप्रेझेंट केला म्हणून आमच्या पॅनलाकूय तुमी सपोर्ट करा. तशीच आमी बायलां आसा म्हणून आमकां बीन सपोर्ट करा आनी आमकां जिखोवन हाडा म्हणून. आयज इंटरनॅशनल वुमन डे न्हू, तेन्ना हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दितां. तशेंच म्हाका मुरगांवच्या लोकांक शुभेच्छा दिवपाक मातशें वयर सकयल जाता. कित्याक आयज हांगा एकूय रिजर्वेशन जाल्लेलें ना 1 to 9 वॉर्डांत. आयज जेन्ना मिनिस्टर MLA जेन्ना महिला दिना खातीर प्रोग्राम करता तेन्ना ते कितें सांगता? महिलांनी सगळ्या क्षेत्रांत भायर येवपाची, चूल आनी मूल आतां उरोंक ना म्हणटा. पयलीं कितें चूल मूल आयदनां घासपाची, उश्टे काडपाची, कपडे धुवपाची, हितूनच महिलांचे दीस वयताले. पण ते कितें सांगता? भायर सरपाची म्हणटा, महिलांनी सगळें कितें स्पोर्ट्सान कल्चरान सगळे एक्टिविटी फुडें घेवपाची. पण हांगा कशें जाता? महिला जेन्ना भायर सरता तेन्ना महिलांकूच हांगा पंक कापले लक्ष महिलांचे जालेले आसा हांगा. कित्याक महिला आतां खंयसर तरी कोण कावन्सिलर जावंक सोदता तेंकां रिजर्वेशन आमकां फाटीं सरता. तेन्ना पयलीं पळय प्रतिभा पाटील राष्ट्रपती आसलेले, खंयचे कल्पना चावला खंयच्या क्षेत्रान फुडें आसले, सगळ्या बाबतींत खंय खंय हेजेर आसलेले. मागीर कितें जाता? आतां आमची निर्मला सितारामन पयलीं डिफेन्स मिनिस्टर आसली, आतां फायनान्स मिनिस्टर आसा ती, ती सुद्दां खंयच्या हितून फुडें आसा हांगा. तेंकां कोण फाटीं ओडिना. म्हण हांगा आमच्या हितून कितें जाता? मुरमगोवान कितें जाला? कोण फुडें सरता तेका फाटीं काडटा. आतां 15 वर्सां जाली तो एक फावटी MLA, 2 फावटी मिनिस्टर जाल्लो आसा. खंयच्या बायलांक तेणी फुडें काडूंक ना, खंयची बायल तेन्ना फुडें सरता त्या बायलेक तेणी फाटीं काडलेली आसा. म्हणजे खंयचो रिजर्वेशन करता, कोणाक बसोंक दिना, तेजें कितें ना कितें आसता.
हांव म्हणटा जेन्ना तुमी प्लॅटफॉर्मार वयता न्ही व्हडली व्हडली भाशणां कित्याक दिता, तुमचे खावपाचे दाता दाखोवपाचे दाता तसले कित्याक करता, जेन्ना महिला दिसता कितें जेन्ना आमकां आतां फुडें काडटा तेन्ना तांकां आमी खंय तरी फुडें सरतली अशी दिसता, पण हांगा तशें जावना. हांव फक्त मुरमगांवचें उलयतां, बाकीच्यांचे उलयता, कित्याक हांगा मुरमगांवानूच चड तशी केसीस जाल्ली आसा. एक कावन्सिलर जालो तेका फाल्यां खंय दिसता की ते फाल्यां एम एल ए जायत आनी कितें, तेका भंय दिसता, तुका भंय कित्याक दिसता, तुवें काम केलां बरें, लोक तुका बरें, तुका भिवपाची गरजूच ना न्हू. एक राव म्हणल्यार तुका सगळे लोक वोटींग मारतले, कितें सगळे तुज्या कावन्सिलर बसयला, तुवें कँडिडेट घातला न्हू, तूं एकूच फाटी प्रचार केलो, तूं एका घरान चार चार फाटी वयता, पांच पांच फाटी वयता, हेका मेळटा, कित्याक करता तूं? तुका भंय कसलो दिसता? महिलांचो भंय दिसता काय दादल्याचो भंय दिसता? म्हाका सांग तूं, आतां तेंचे आतां कँडिडेट तेणी घातला तो एका वॉर्डार तीन तीन फाटी राउंड मारता. अरे तुका समज तुवें समज बरें काम केलां, हें फावंडेशन घातलां, त्या फावंडेशन घेतलें, तुका भंय दिसपाची गरज ना. तुजे नायणू कँडिडेट सुशेगाद बसला ते जिकोले, तुका प्रचार सुद्दां करपाची गरज ना. तेका फक्त महिला कित्याक जाय, खंय मिटींगेक जायी, तेंकां सुद्दां महिला दिसता की आयज मिटींगेक आपयता, फाल्यां खंय फावंडेशन आसा, गटर आसता, इनॉग्रेशन करता, तेन्ना तेंकां फाल्यां दिसता की आमी आयज आमकां आफयता, तेन्ना फाल्यां आमकां तो कावन्सिलर करीत जाय, फाल्यां आमकां खंय फुडें काडी, तशें दिसता त्या हितून ती वयता, पण तशें हांगा नासता. पण सगळ्यांची आयज हांगा एक पंकज गरुडाची झेप घालता म्हणटा तो आमकां सगळ्यांच्या महिलांचे पंक कातरून बसलेले आसा, कापला तिने ऑलरेडी फर्स्ट वन टू नायन वॉर्डान तशें केलेलें आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.